शांति तुम कां दोवरता, मुझे शांति तुम कां दिता। नियाला कादर आमच्या मोगाचो आमकां सांगून पयस वेता तो प्रसंग आमकां एक खोंतीचो जाता। आमचें कालीज मन दुखेस जाता। ह्या संवसारांत आपणाक बापान दिल्लें कार्य पूर्णपणी सोंपून आतां जेजू आपल्या बापाशी परतून वेता। आयच्या शुभ वर्तमानांत आपल्या शिसांचो निरोप घेवचे आदी कांय बरी घोटायेचीं उतरां तो तांकां सांगता। शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता। जेजू शिसांक वेचे आदी एक मोलाची भेट दिता, ती म्हणल्यार शांती। संवसारी नोदरेन शांती म्हणल्यार घडये झगडी झुजांची बंदी वो आतंकवाद उचांबळाय नासप, पूण खरी शांती म्हणल्यार जेजू दिता ती। जेन्ना जेजूच्या संबंदान आमी जियेता आनी दर दिसा ताणें दिलेल्यो आज्ञा पाळटांव तेन्ना आमी शांतीन जियेता। पातोक आसा थंय शांती ना। शांतीन जियेतलो मनीस शांती हाडलोलीं उतरां उलयता, शांती पसरायतल्यो कोडण्यो आदारता आनी शांती उत्पन्न करतली चिंतना मांडण्यो आपल्या कालसामोनांत घडयता। अशें आपलेच भितर आपल्या कुटुंबांत समुदायांत आनी समाजांत शांती निर्माण करतली हातयारां जातात। शांती आसल्यार हांव दादोशी, कुटुंब दादोशी, समुदाय, समाज, देश, जग संतोशी। पावलू भाशेन खोस दोग आसल्यार पासून शांतपणी पूण भियेनासतना जेजूचे बरे खोबरेचो हांव परगटणार आनी गोवाय जावंक पावता। म्हजो थाराव शांती म्हज्या तोंडान, हातान आनी कालसामोनांत बाळगून शांतीचे हातयार जातोले।